ट्रेड लायसन नाशिल्ल्या नुस्त्यांच्या ट्रेडरांचो धंदो बंद. ट्रेडर्स भलायकी खातें आनी एफडीएच्यो मार्गदर्शक नेम पाळी मेरेन ट्रेड बंद. नुस्त्याची हाड व्हरूय इन्सुलेटेड कंटेनराच्या गाड्यांनी जावंक जाय. ट्रेडरांचो धंदो फाटले 4 दीस जाले बसला. पोळ्यां चेक नाक्याचेर आयतारा राती एफडीएन नुस्त्याच्यो गाडयो तपासल्यो. कर्नाटका सावन आयिल्ल्यो 30 गाडयो 3 परत धाडल्यो. इतले मजगती भलायकी खात्यान पोळे, पत्रादेवी, मोले, नयबाग, किरणपाणी, केरी आनी हेर एंट्री पॉयंटावेल्यान नुस्तें घेवन येवपी गाडयांची तपासणी करूंक पुलिसांक आदेश दिला. भायलें नुस्तें कमी जाल्ल्यान बाजाराचेर परिणाम दिसता. भायलें नुस्तें येयना जाल्यार हाल कितें जातलें? हाल कितें जाता तें देव जाणा, हांव कितें सांगपाचें तें देव जाणा. बाया शेव 2 दीस कोतल्या रे ते. तुमी मार्केटान नुस्त्या खूब उणी जाली आनी मार्केटान लोक बी कोण ना, कित्याक होलसेल मार्केटान एजंट आयले की नुस्तें भायलें हाडपाचें बंद केलें. त्या खातीर आमी मार्केटान आतां नुस्तें कांयच ना. अनएम्प्लॉयड अशें जाल्यार कांयच हें ना, बिजनस कांय ना, लोक इतले सगळे त्रासान पडलेले. होलसेल ट्रेडरांक आतां पालिकेचें लायसन मेळटलें जाल्यार एसजीपीडीए कितें थारायता तें म्हत्वाचें. FDA has told them to first get municipality license. So to get municipality license, there is an important role to be played by SGPD. So as such, the authority earlier permitted all those things, but we never gave any NOCs or license to them. So let them come, authority will take a decision now. Member Secretary of SGPD, Ashok Kumar, has told us that at the next authority meeting, SGPD will take a decision on how to go about issuing the necessary trade license for the wholesale traders at the wholesale fish market at Margao. इतले मजगती सोमारा हायकोर्टान फॉर्मेलिनाचेर 4 याचिका एकठांय सुनावणेक घेतल्यो. कोर्टान एफएसएसआय नुस्त्यांतले निसर्गीक फॉर्मेलिनाचें प्रमाण थारावंक सांगलां. ते थाराय मेरेन सरकार 1 किलो नुस्त्या फाटल्यान 4 मिलीग्राम फॉर्मेलिन परमिसिबल लिमीट धरूं शकता काय ना ताचेर एफिडेवीट 2 सप्तकां भितर दिवचें म्हूण कोर्टान निर्देश दिल्यात. Bureau report, Prudent.